बेनी प्लेस करतलो हो ग्राउंड जेचे काम आज सुरुवात करतले या उक्तावण सुवाळ्यात हांव रिक्वेस्ट करता फादर या आमी स्तोत्रां जाणा जावंक पावल्या. जो सर्वेस्पोर तुमचें घर बांदिना तो तुमच्या बांदपांतलो वावर फुकट गेलो. आमच्या वावरा वरवीं आमच्या बाबा भयणी आनी सोबेक आमी आदार दिता आनी तांची सेवा करता. ते नायके भाशेन आमी देवाचे सहकारी जाता. त्या आमच्या संभ्रमा वरवीं देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. हे बांदकाम आशिल्ल्या शेवटाक सफळपणी तो पावूंक वावराड्यांक सांबाळूंक आनी सगळ्या वायटांतली निवारूंक आमी मागुया. वाव सुरू करूंक जाय त्याचो हात आसा, जावं ते आमचे MLA कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी, तशेंच आमचे सरपंच, पंच मेंबर्स आनी तशेंच ह्या ग्राउंडाचे प्रेसिडेंट आनी आख्खीच कमिटी हांच्यांनी जाय तो तोकूस घेवन हो वाव सुरू करूंक प्रयत्न केल्लो आसा. तो तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल आनी हो वावर सुफळटायेन पावून आमकां सगल्यांक नॉट घातला मॅडम दिलेला लोबो उक्तावण झालेले असा. सगळ्यांनी टाळयो मारच्यो. एक प्लेयर स्माइल प्लीज.